The Mandora Gram Sabha held today saw revenue generation being heavily discussed. Additionally, villagers called for agencies to assess house and commercial taxes, send notices to unregistered establishments and discuss the Bahusai Bandodkar ground issue, urging the sarpanch to seek possession from the government. Demands for a public crematorium were also raised during the Sabha. आज आमची जी ग्रामसभा असा ती मदी मदी तापट आनी तशी खेळीमेळीचे वातावरण आमचं जाता. पहिली इश्यू आयलो तो म्हणल्यार मसंडीचो, जी आमची एक मसण हांगा आसा जी हाज्या पंचायतीच्या फाटल्यान ती कॉमन आसची, एक ऑलरेडी आमचे हांगा वाड्या पोटी आसा ती कॉमन जावची म्हणून एक ठराव मांडलो, तेजें मातशें डिस्कशन जालें गरम गरम. तेजे मागीर आयलो तो इम्पॉर्टंट इश्यू आयलो म्हणटो तो टॅक्साचो, जे आतां रिएसेसमेंट चालू आसा पंचायती मार्फत, जे कोण कमर्शियल टॅक्स आनी जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स कितें आसा ताजेर टॅक्स जर तो सगळ्यांचो जर मेळो जाय न्ही जाल्यार बांदोडा पंचायती म्हणजे डॅवलॉपमेंट करपाक सुद्दां भरपूर फंड मेळटलो. त्या खातीर ते आतां एग्जॅक्टली कितले अमाउंट दवरचो त्या खातीर डिस्कशन जाता, पूण अजून पर्यंत तें फायनलायज जालें ना. कितें मे बी ते नेक्स्ट मिटींगेक फायनल करतले, पुणून जो एसेसमेंट जालो आसा पळय न्ही तो लोकांकूय कन्विनियंट जाता अशे तरेन जावचो अशी प्रत्येकाची मागणी आसा. अशे ग्रामसभेक आमी आतां सद्या पर्यंत आमी डिस्कस केलां. एक कमर्शियल डिस्कशन जाले, कमर्शियल जे टॅक्स एकठांय करपा खातीर हे केलें, ते कशें कितें केलें? ते कितें जाल्यार मुळांत आमचे हांगा मॅक्झिमम जे पळय आतां इन्स्टॉल आसा, इन्स्टॉल गाडे जावं आनी कितें, ते एक्च्युली आमचे कडेन हांगा रजिस्टर आसा पयली पंचायतीन, ते मुवींग मुवींग गाडा. सो तांकां डेली जे पळय आमी टिटो जमयता पळय न्ही, ते डेली तांकां ते 15 रुपया 20 रुपया अशे ते चार्जीस दिता. सो तो ते आतां त्या ओनर कोण बाबा आनी ते कोण चलयता, मोस्टली आतां कितें जाल्यार आमच्या लोकांनी काडला आनी ते दुसऱ्यांक चलोवंक दिलो. सो शॉप्स शॉप्स आसात ती सगळीं, सो ती चलोवंक दिल्ल्या कारणान ते आमकां आतां एसेसमेंट करपाक मातशें डिफिकल्ट जातलें. पूण मेन म्हळ्यार आयज आमचें रेवन्यू जनरेशन म्हळ्यार बजेट सेशन आशिल्लो. सो बजेटान आमी 2 वर्सां पयलीं म्हणजे 2022 आमी तांकां ग्रामसभेक सजेशन दिलें की आमचे एसेसमेंट जो आसा रेवेन्यू म्हळ्यार हावस टॅक्स जो एसेसमेंट आसा जावं कमर्शियल इस्टाब्लिशमेंट कितें पळय आमच्या हातून बांदोडा पंचायतीन आसा, तांचो एसेसमेंट जावं ना. सद्या पंचायतीक हेंच खबर ना कितली कमर्शियल इस्टाब्लिशमेंट आसा, कोण टॅक्स भरता आनी कोण टॅक्स भरिना हेंच तांकां खबर ना. तशेंच घरपट्टी जी आसा ती कितलेशेच पयलीं जी आशिल्ली तशीच आसा, ती अजून कांय चेंजीस केल्ले ना, तेजे एसेसमेंट कांय केल्ले ना. सो म्हणून आमी एसेसमेंट प्रोसिजर म्हणून घ्या म्हणून सांगिल्लें 2 वर्सां पयलीं, जे कारणान एसेसमेंट घेतलो जाल्यार आतांची जी घरां आसा, आतां जी कोणें पक्की घरां बांदल्यां, जी पयलींची घरां ल्हान आशिल्लीं ती व्हड जाल्यां, सो त्या कारणान आमचो तो एसेसमेंट जर केलो जाल्यार आमचो अंदाज आशिल्लो कमीच कमी 10 पटीन आमकां रेवेन्यू जनरेशन जास्त येतलो. आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें चीफ मिनिस्टर सगळ्या पंचायतींक उलो मारता की प्रत्येक इस्टाब्लिशमेंट गोवर्मेंटाचे जे इस्टाब्लिशमेंट जे आसात, जे पळय स्मॉल बॉडीज आसा जे जस्ट लायक आमची पंचायत, त्यो सेल्फ सस्टेन जावपाक जाय. आनी म्हणून आपलो जो पंचायत वाठारांत जो पंचायत सरपंच जो आपल्या लेवलाचेर जो कितें पळय रेवेन्यू जनरेट करूंक शकता तितलो तुमी रेवेन्यू जनरेट करात, तितलो रेवेन्यू जनरेट करात आनी तेच रेवेन्यूतल्यान तुमी डेवलपमेंटाक कामां करून घ्या. दुसरो जो प्रश्न आशिल्लो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, जो केबल ग्रावंडाच्यान केबल व्हरपाचें काम चालू आसा, जो कॉन्ट्रेक्टर कांय ठिकाणी जे कॉन्ट्रेक्टर अशे आसा म्हणजे सुबेज म्हणल्यार कदा येता कॉन्ट्रेक्टर इवन सांगल्यार सुद्दां आयकना, कश्याक अशें फुडून वता ते 20-25 दीस तशेंच ते ट्रेन्स मारून तशेंच दवरता, ओपन दवरतात. त्या कारणान इतलो धोको आसता की फाटली सरी मागीर सर कितलेशेच स्कुटरी 2-व्हिलर जे पिलियन रायडर्स आसात ते पडटा भितर, तांकां दुखापत जाता, तशेंच जाणटे जे भुरगे चलता आसतना तांकां त्रास जाता. म्हणून आमी सरपंचा कडेन एक मागणी केल्या की तुमी जे पळय खणटात जावं आतां ते कितें घरांनी जो केबलींग व्हरपाचो जे तें काम चालू आसा, दारान खणटात तशेंच दवरतात, पूण थंय लक्ष करपाक लायलां. थंय सरपंचान एश्युरंस दिला की आमी कॉन्ट्रेक्टरांक हाडून सगळें वेवस्थीत कामां करून घेतलें म्हणून. तिसरो जो म्हजो प्रश्न आशिल्लो तो भाऊसाहेब बांदोडकर ग्रावंडाचो, कितलीं वर्सां जालीं आमच्या एन्टायर बांदोडा पंचायतीक ग्रावंड ना. आज तर भुरग्यांक खेळटले, आज भुरगे तुमी पळयले आसतले ल्हान ल्हान भुरगे मोबायलाचेर नजर वतात, ते वायट मार्गान वता. सो तांकां खंय तरी आपली जी उमेद भागोवप जावं खंय तरी खेळटलो जाल्यार करपाक आमकां खंयच साधन ना.
एक ग्राउंड आसा तो बीन पीडब्ल्यूडीन आपल्या कडेन दवरला आनी तो सारको आमकां मेळना आमच्या लोकांक सारको मेळना म्हणून आमी डिमांड केलो सरपंचा कडेन डिमांड केलो की पीडब्ल्यूडी कडेन तुमी पत्र वेव्हार करात आनी तो आशिल्लो तसो ग्राउंड परत पंचायती कडेन दवरा. कृष्णा नायक, सुभाशीष कोवेकर आनी ओमकार देशप्रभू फॉर गोवा 365.